हॅलो काय हो जावन आसा म्हाजो मिनी व्लॉग 47 लायफ इन कुवेट. आणि सकाळ सकाळी भायर सरतना म्हाका बरोसो सनरायज दिसती पडलो. म्हटल्यार तुमकांय दाखोवया. आजुनूय जातालो सनरायज, मातसो हळू वयर सरता आनी दिसपाकूय इतलो बरो दिसतालो न्हू. म्हटलें चल तुमकांय कॅप्चर करून दाखोवया म्हणून. आनी सगळ्यांक गुड मॉर्निंग फ्रॉम कुवेट. ओके. आनी मागीर सदां सारको ड्युटेक भायर सरलो. आयज मातशें क्लायमेट बरें आसलेलें, थंडूय आसलेलें. आयज मातशी थंड आसलेलें क्लायमेट कुवेटाक. आनी आतां थंडी स्टार्ट जाता न्हू. हेज्या मुखार आतां भरपूर थंडी येता. तरी ह्या वर्सा थंडी लेट येयल्या भरपूर, नाजाल्यार येन्ना तर थंडी भरपूर आसता हांगा. आनी पावसूय आजून पडोंक ना. मागीर म्हटलें चल चायेक गेलो थंय. मागीर पळयता जाल्यार बरें बरें गरम वडा आसलेले, मेंदू वडा, मागीर आतां मिरच्यो कापां आसलेली, बरी गरम गरम आसलेली. हांवें मागीर ती थोडी भजी घेतली आनी हो स्वीट बरो लागता. कोणी खाल्ला जाल्यार सांगा म्हाका, तोय घेतलो. आनी म्हाका मागीर उगडास येयलो, म्हाका वचपाक जाल्यार उगडास येयलो एअरपोर्टार वचपाचो. एअरपोर्टार गेलो, म्हाजें कितें काम आसलेलें तें केलें आनी थंयसर मागीर भायर सरोन डायरेक्ट पावलो इस्कॉला कडेन. आनी हांगासर पार्किंग तुमकां स्पेशल दाखोवपाक जाय. रस्त्या सायडीन कशी पार्किंग कितल्या लांबच्या लांब लायन लागता ते. मागीर येयलो घरा कडेन आनी पळयता जाल्यार हेका ही डीश कोणाक खबर आहा मातशें म्हाका कमेंट्सान सांगा. कोणाक डीश खबर आहा जाल्यार ही कुवेटाची फेमस डीश ही. कसलो रायस तो सांगा कोणाक खबर आहा जाल्यार. मागीर सांजचो बरो रेडीमेड टोमॅटो सूप आशिल्लो तो करून पिलो. आनी मागीर रातचें म्हटलें कांय जेवणाक नाशिल्लें. म्हटलें चल आयज सालादूच मारया म्हणून सालाद मारलें. आनी सालाद हें कसलें तें सांगा तुमी, खबर आहा जाल्यार कोणाकूय म्हाका कमेंट्सान सांगा कसलें सालाद तें. खूब जाणांक खबर आसतलें सालाद हें कसलें तें, नाजाल्यार मागीर हांव तुमकां फाल्यां सांगता कमेंट्सान. ओके. आयच्या खातीर तितलेंच गायज. थँक्स फॉर वॉचिंग व्हिडिओ.